कॉन्फरन्स घेतात, खास करून विषय जो आसा तो काल जो मेणबत्ती मिरवणूक जाली सांग्यार तेजी नंतर जे मिटिंगेक काही वायफळ स्टेटमेंट केले त्या विशयाचेर आमी निश्चित करपा खातीर हो आयची आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतात। हे प्रेस कॉन्फरन्सा मध्ये आमी पयली सुवातेर तुमचे सगळ्याचे पत्रकार बंधूचे आमी स्वागत करतात। त्याच बरोबर आमचे बरोबर आसात आमचे सगळे सांगे भारतीय मंडळाचे सगळे पदाधिकारी, सुरेश केपकर, अद्देवें गांवकार, आमचे सगळे सरपंच, चेअरपर्सन सांगे नगरपालिकेचे, आमचे दोन्ही जनरल सेक्रेटरी, आमचे सगळे साथी पंचायतीचे सरपंच आणि ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ कार्यकर्ते बंधू भगिनी, युवा मोर्चाचे सगळे अध्यक्ष, युवा आणि सगळे पंच सदस्य जे आज आम्ही संबंध या सांगे मतदारसंघाचे कार्यकर्ते म्हणून वावरतात आणि व मतदारसंघ कार्यकर्त्याच्या बळाचेर वो आम्ही फुडें व्हरतात। काल जी निषेध जो प्रोटेस्ट जो काही ॲक्टिविस्टांनी केलो तेजे बद्दल आमकां कांय ना, वेगळे वेगळे कडेन प्रोटेस्ट करप रामाच्या समर्थनाक हो चालूच आसा, पूण हो एक फक्त माध्यम जावन तेजे नंतर जे माननीय आमचे मंत्री आसात, आमदार आसात, त्या आमदाराचे जे वायफळ आणि जे नाका आसलेले बिनबुडाचे आरोप जे काही ॲक्टिविस्टांनी केले त्यांच्या खातीर आमी आयज खास हांगा बसले कडेन आसात। सांगे मतदारसंघ हो कितलेक वर्स जाले भारतीय जनता पक्षा कडेन आसा आणि सांगे मतदारसंघाचो आमदार जो आसा तो भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर निवडून येतले कडेन आसात आणि भारतीय जनता पक्ष आमदाराक कितें म्हणप साहजीक आसा। आमी ह्या सगळे कार्यकर्त्यांक आमकां शिवीगाळ दिल्ल्या भशेन आसा म्हणून आमी तेजो निशेध करतात। कारण रामा काणकोणकर जो आसा तेजो विशय साहजीकच उरले कडेन आसा। रामा काणकोणकर जो फक्त एसटी खातीर न्हू जाल्यार वेगळे वेगळे प्रश्न फुडें घेवन तो आयज मुखार गेल्ले कडेन आसा। रामा काणकोणकर एसटी आसलो म्हणून प्रत्येक कडेन एसटीचें नांव घेवन एसटीचे तोंडाक शेण काडप अशें नाका आसलेले वर्ड्स थंय यूज करप आणि एसटीक फक्त धाल म्हणून मुखार करून एसटीचे बदनामी करप आणि एसटीक हे करप नाका आसलेलें खंय तरी हेतू वाळून सोडप असो हो वेव्हार आमी खपोवन घेवचे ना। त्याच बरोबर माननीय मंत्र्याक जे पळय ताणें आयज तेणी हो जो मेशू आसा कावन्सिलर आसा सांगे मतदार म्युनिसिपालिटीचो तेणी जे पळय आमदाराचेर उलयले कडेन आसा ताका लागून आमी आयज खास करून बसले कडेन आसात। रामा काणकोणकराचे प्रोटेस्टा खातीर जी मिटींग जाली, जी कितें रॅली जाली ती वेगळीच आसा, पूण माध्यम रामाचें निमित्त साधून वेगळे वेगळे थंय एक्टिविस्ट येयले, वेगळे वेगळे जी फाटले 3 वर्सांक जे कोण निधन आसले ते येयले आणि नाका आसलेले जे तेंच्यांनी जे पळय हें केले कडेन आसा, वक्तव्य केले कडेन आसा, ताका लागून आमी सांगतात आमी हेजे मुखार ही कसलें वक्तव्य खपोवन घेवचें ना। आमी थेट कितें आसा तें आमी सांगपाक ताका लागून हांगा बसले कडेन आसात की मेशून जो आज सांगपाक सोदता आमदाराक की जो स्टेटमेंट करता तें तोंड सांबाळून उलय म्हणून आमी तुका सांगतात सांगे मतदारसंघाचे मंडळ तुका सांगतात तूं तोंड सांबाळून उलय। आमदाराचेर तुमी आमदाराक जे रितीन तुमी आयज बळिता बकर करपाचो केला आसा, आमदार की तो असो रस्त्यार पडना आणि आमदाराक आमी निवडून हाडले कडेन आसा। जर गरज भासता जाल्यार आमदार जर तुमकां हिस्ट्री शिटर जावं कोण रिंग मास्टर जावं कोण आनी कोण जर तुमकां दिसता तुमी प्रूफ सबमीट करात, तुमी तुमी हें करात, दाखोवन दियात जनते समोर। आमी सांगे मंदर म्हणून आमी सांगतात की आमी ताका फाल्यां सकाळी मंत्रीपद सरकार कितें एक्शन घेवं म्हणून आमी फाल्यां सकाळी सक्षम आसात आमदाराक सकयल दिवं म्हणून सांगपाक आमी राजिनामा घेता। हें आमी जाहीरपणान सांगतात मंडळ म्हणून की आमदार जर फाल्यां सकाळी खंय डिफॉल्टर समजलो, आमदार जर तुमी हे सगळे हितून भितर आमदार जर आसा म्हणून तुमी जर प्रूफ केलें हे तुमी उलयतात जाल्यार हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता अध्यक्ष नात्यान सगळे आमी अध्यक्षाचे मंडळाचे सगळे सदस्य हांगा उपस्थित आसात ते सगळे सांगता की आमदाराक आमी देवपाक लायतले तुमी एज अ मिनिस्टर म्हणून आणि आमदार सुद्दां म्हणून आमी ताका राजिनामा दिवपाक लावपाक शकतात। कारण असले बिनबुडाचे आरोप आमी खपोवन घेवचे ना। जे रितीन आयज सांगे मतदारसंघाचो विकास चल्ले कडेन आसा, प्रत्येक दिसाक आमकां खबर आसा वेगळे वेगळे आमदाराचो दीस जे आसा मंगळार आनी बेस्तार, प्रत्येक मंगळार बेस्तार वेगळे वेगळे विलेजी भितर आमदार वेगळ्या वेगळ्या उपक्रमाचो म्हणजे कार्यक्रम दवरता, इनॉग्रेशन दवरता किंवा फावंडेशन स्टोन दवरता। ह्या सगळे लोकांक तेंच्या दोळ्यांक खपना म्हणून हे नाका आसलेले 40-50 लोकांक जमोवन आमदाराचे आरोप करपाची षडयंत्रां जेणे करून आमदार कसो मायनस जातलो। काल थोडे जे 3 वर्सां पयलीं हांगा इलेक्शन नंतर खंय तरी डिजेपियर जाल्ले ते मनीस आयज येवन फाल्यां थंय येवन आरोप करपाक लागल्यात की आमी आमदार आसतना अशें जातालें तशें जातालें। तूं आमदार आसतना कितें जातालें आनी जायनासलें ताका लोकांनी पळयलें म्हणून तर तूं घर धाडले कडेन आसा। आनी आयज सक्षमपणे आमदार जे रितीन फुडें वयता सुभाष मंत्री फडणवीस सुभाष जे रितीन विकासाचो तडाखो जेन्ना लायलो कडेन आसा, सगळे कार्यकर्त्याक वेगवेगळ्या समाजाक आमच्या सांगे मतदारसंघ जो आसा तो वेगवेगळ्या समाजान आखलो कडेन आसा। तितून भितर एसटी आसतले, ओबीसी आसतले, जनरल आसतले, हांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वयता आसतना प्रत्येक पंचायतीक प्रतिनिधित्व दिता आसतना वेगवेगळ्या समाजाक वेगवेगळ्या एखाद्या वेगवेगळ्या पद्दतीन दिल्ले कडेन आसा। म्हणून तर आयज योग्य रितीन आमचें मंडळ जें आसा तें योग्य रितीन बरे भशेन काम करता। आनी हेका लागून हांव सांगपाक सोदतां
जे कोण परत आरोप करतले आमदाराचेर नाका आसलेले हें करतले तांकां आमी सरळ सांगपाक सोदतात जे रितीन तुमी हो जो पळय उलयतात ते तुमचें तोंड बंद दवरचें. तुमी जर तुमकां जर रॅली काडपाचो आसा माध्यम जर कितें आसा तेंच घेवन चलात. नाका आसलेले आरोप आमदाराचे करप ते सांगे BJP मंडळ खपोवन घेवचें ना. काल आनी एकट्यान कोण तरी आरोप केला की आमदाराचेर जेंकां स्वताचें घर खबर ना, स्वताचो संवसार खबर ना, स्वताचें आपूण कितें आसा तें खबर ना असल्या नालायक मनशांनी आमदाराचेर आरोप करनये. उशा नायक ही जे व्यक्ती आसा तो काल थंय उलयताले ताका स्वताचें अस्तित्व खंय आसा तें मनशाक खबर ना. तेणी दुसऱ्याचेर बोट दवरनय, आपले पांया कडेन स्वता पळयचें. आमी सक्षम आसात सांगे मतदारसंघ चलोवपाक, आमदार सक्षम आसा फुडें वचपाक. एसटी खंयच आमी एसटी समाज आसा तो कोणा फुडें घाण दवरना आनी हे मेशू सारके मनशांनी एसटीचेर उलोवन एसटीचेर कांय करपाची गरज ना. एसटी करपा खातीर आमी मुखार सगळे आमचे वरिश्ठ मोठमोठे आमचे लिडर बसले कडेन आसात आनी आमी सांगे मतदारसंघ हो एसटी जरी राबले आसा म्हणून आमी हो मतदारसंघ आमी निवडून येता. आनी एसटीच्यो योजना आसतल्यो वेगवेगळे कितें स्किम्स आसतल्यो सगळ्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमदार सक्षम आसा आनी आमचे नेतृत्व जे एसटीचे आसा ते बरेपणान फुडें वयता. सगळ्यांक न्याय दिवपाचो आमी प्रयत्न करतात. असले नालायक मनशांनी एसटीच्या नांवाचो धाल फुडें घेवन आपली पोळी वाचपा खातीर लोकांक दिशाभूल करनये. म्हणून परत एक फावटी सडेतोड पर्यंत सांगता, परत केन्नाय आमदाराचेर असले नाका असले बिनबुडाचे आरोप केले भारतीय जनता पक्षाचे सांगे मंडळ केन्नाच खपोवन घेवपा ना. धन्यवाद. हेचे फुडें आमचे वेगवेगळे आमचे पदाधिकारी उलयतले. दुसरे सुवातेर हांव मागता आमचे रामा काणकोणकराच्या नांवान सांग्यार एक कॅन्डल मार्च जालो आनी त्या कॅन्डल मार्चाक खुबशे वेगवेगळ्या ह्या गोंयचे वेगवेगळ्या म्हणजे कडले खूब पयसुल्ले लोक हांगसर आयिल्ले आनी त्या मार्चाक ते सहभागी जाल्ले. आमी ह्या मार्चा भितर काही लोक जे आसात हे मेळत तशे जे उलयल्यात तांचो निशेध करपा खातीर हांगसर स्पश्ट बसले कडेन आसा. ताणें रामा काणकोणकराचोच विशय घेतलो ना तर ताणें सरकाराक तेतूं भितर हाडला, तेतूं भितर डायरेक्ट पॉलिटिक्स ते भितर हाडले कडेन आसा, काँग्रेसीक ताणें भितर हाडले कडेन आसा. अशे वेगवेगळे विशय ताणें कालच्या ह्या कॅन्डल मार्चाक केल्ले. खरें म्हटल्यार कॅन्डल मार्च जरी तर रामा काणकोणकरा खातीर केल्लो जाल्यार खूब बरें आसलें. ओके, नो प्रॉब्लेम. रामाक कोणी तरी मारला, आमकांय दिसता सरकारान तेजेर एक्शन घेवचें आनी सरकार बरे पैकी तेजेर एक्शन घेता. कडक पद्दतीन काम जे आसा हें सरकाराचे चल्ले कडेन आसा. म्हणजे पुलीस जे आसात हे बरें खरें काम म्हणजे रामाक कोण मारेकरी आसा हेका सोदपाचें काम बरे पैकी चल्लां. आनी अशें आसतना हे परत येवन वेगवेगळे कडेन मिटींग घेतात. आयज सांग्यार मिटींग घेतली आनी सांग्यार मिटींग घेवन परत सरकाराचेर उलयतात. तुमी हांगसर पॉलिटिक्स करपाक आयल्यात काय रामाक न्याय दिवपाक आयल्या हेंय आमकां कांय खबर ना. पण थंयसर येवन ताणें एक तर रामाचेर व्हडलोसो विशय कांय उलयलेच ना, पण आमचे आमदार जे आसात श्री सुभाष फळदेसाय हेजेर खुबसो पर्सनल म्हणजे एटॅक करपाचो प्रयत्न जो आसा हो ह्या सगळ्या म्हणजे एक्टिविस्टांनी त्याच बरोबर काही सांग्याचे जे लिडर म्हणून जे वावुरतात अशा लिडरांनी डायरेक्ट आरोप केल्ले कडेन आसा. म्हाजी ह्या सगळ्या लोकांक म्हणजे क्लियर एक हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां की खंयच्याय मनशाचेर इतलो पर्सनल अटॅक करचो न्हू. कितलेशे 100 जाले व्हिडिओ परत व्हिडिओ पर्सनल तेजे लायफाचेर उलोवप, ताका इतले हॅरेस करप हें खंयच्याय पद्दतीन आमी भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते पचोवन घेवचे ना. कारण इतलें आसा तर आमचो आमदार जो आसा हे खूब बरें काम ह्या मतदारसंघा खातीर करता. त्याच बरोबर आयज गोंय राज्या खातीर सुद्दां खूब बरें काम करता. जे आयज पर्पल फेस्टिवल सारको फेस्टिवल अख्खे जे अपंग जे लोक जे आसात अशा अपंग लोकां खातीर खंय ना खंय तरी कितें मदत जावची अशें इंटेन्शनान खूब बरें काम तो करता. आनी अशा मनशाचेर परत आरोप हे करता. खऱ्यांनीच खूब वायट दिसता. हांव मेशू डिकोस्ता बद्दल हांव मुद्दम सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. तो ज्या पद्दतीन ज्या तेवरान हांगसर काल जो उलयतालो पळय न्ही तो म्हणजे तो कितें सांगपाक सोदता. परत आतां जरी तर रामाक न्याय मेळपाक जाय जाल्यार तो हांगसर तलवारी घेवन झगडपाचे अशे पद्दतीन तो काल त्या प्रेसाक थंयसर उलयतालो. ह्यो झगडपाचे म्हणजे तुमी परत म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर बिगडपाचो प्रयत्न जे आसा हे सगळे करता काय दिसपा लागले कडेन आसा. तुमी हे आमचे कडेन झगडा, आमचे कडेन फायट करा अशें तुमी म्हणजे मॅसेज दिवपाचो प्रयत्न जे आसा हे सगळे लोक म्हणजे काल ते करताले. थंयसर एक म्हणजे सांग्यार भितर सुद्दां एक वेगळे तरेचें वातावरण थंयसर जावचें असो प्रयत्न हो सगळे पद्दतीन काल सुद्दां चलतालो. म्हणजे सांगेकाराक सगळे कडेन एक रिक्वेस्ट आसा. आयज हांगसर एसटी म्हणून आमचे बद्दल आमकां सुद्दां म्हणजे आमचो यूज करपाचो प्रयत्न एसटीचो यूज करपाचो प्रयत्न जो आसा हो हे काही पॉलिटिशियन करपाक पळयता.
ह्या पॉलिटिशनाक म्हणजे हांव सगळ्या बांधवांक सांगपाक सोदता की हांकां खंय म्हणजे हांकां बळी पडनाकात. हे खूब म्हणजे आमचो उपयोग जो आसा हे राजकारणा खातीर करपाक सोदता. अशा नालायक लोकां बरोबर आमी म्हणजे आमी केन्नाच वयची न्ही, असले लोकांचे आमी आयकून घेवची न्ही. हांव परत एकदां सांगता, काल आनीक हांव पळयतालो उशा नायक म्हणून एकटी चली सामकें अशा पद्दतीन तें उलयतालें म्हणजे ताका आनी भानूच ना उलोवपाक. म्हणजे खंयचे खंय कितें खंय शब्द खंय तेजे पडटा तें खबर आसनासली. हांव म्हणटा ह्या उशा नायकान सगळ्यांत पयलीं आपूण कशें कितें कात तें पळोवपाक जाय. आपूण दुसऱ्याचेर उलयतना पयलीं आपल्याली कशें आसा तें पळोवपाक जाय आनी तेजे नंतर उलोवपाक जाय. मेळत तशें उलोवपाक जायना. हांगसर आनी काही लोक जे आसात हे थंयसर उलयले, हे भायल्यान आयिल्ले लोक जे आसात हेय थंयसर उलयले. हांव म्हणटा तुमी भायर तुमची मतदारसंघा वचात थंयसर करात हे नाका जाल्ली गोश्टी. खूब थंड आमचें सांगें आसा, बरें आमचें सांगें आसा. ह्या सांग्यार येवन तुमी नाका जाल्लो उद्वोस घालपाचो प्रयत्न करचो न्ही. खऱ्यांनीच परत एकदां तुमकां सगळ्यांक आमी सांगपाक सोदता, असले लोकांक म्हणजे जे काल जे पळय थंयसर येवन भाशणां करताले असले लोकांक कोणेच बळी पडची न्ही. आमी सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसात, आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या आमदारा बरोबर आसात, आमच्या मंत्र्या बरोबर आसात, आमच्या सरकारा बरोबर आमी ठाम आसा. परत एकदां आमचें सरकार हाडपा खातीर आमी सगळे नेटान काम करतले आनी आमची टीम जी आसा ही खूब बरी आसा. थँक्यू. काल जो सांगे म्युन्सिपालिटी प्रोटेस्ट जालो, कॅन्डल प्रोटेस्ट, ह्या विशयाचेर आमी उलोवपाक हांव सोदतां की हो विशय जो आसा म्हाका दिसता सांगे हे शांत आसा, अजून पर्यंत शांत आसा आनी सांगेची शांतता कोणीच बिगडपाचे प्रयत्न करचो न्ही, हो आमचो सगळ्यांची मागणी आसा. खास करून रामा काणकोणकाराचेर एटॅक जालो आनी हो एटॅक जाले नंतर म्हाका दिसता आमचे गोंयचे सरकार, आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी एक आपल्या खात्याक पुलीस खात्याक ऑर्डर दिली की ह्या विशयाचेर सखोल चवकशी जावची आनी जे गुन्हेगार आसात, जे मास्टर मायंड आसात, जे हो आरोप घडोवन हाडपाक जे हे आसात तेंचेर कठोर शिक्षा जावची अशें मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी हें केल्लें आसा. सगळ्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा. ST म्हणून जो रामा काणकोणकर हो आमचो STचो आसा, आमकांय दुख्ख आसा. STचो एक एक्टिव्हिस्ट आसा आनी तेजेर अशे प्रकारचो हल्लो जावप हें बरोबर दिसना. हे सगळे आमी हो जो प्रकरण जाला तेजेर आमी निशेध करतात. आमकां दुख्ख जाल्लें आसा आनी सरकारा कडेन मागणी केल्ली आसा. सरकाराचे प्रयत्न आसात की हो विशय जाता तितले बेगीन जे गुन्हेगार आसात, जावं हितून भितर फुडारी आसा, जो मास्टर मायंड आसा ताका सोदून काडून तेजेर एक्शन जावची ही आमच्या सरकाराची प्रयत्न आसा. खास करून हो ह्या विशयाक धरून बाकी खंय तरी येवन ते थंयचें वातावरण पेड्यार करचें न्ही. सांग्यार आज बरें शांततेचें वातावरण आसा. सांगेचे STचे लोक जे म्हाका दिसता सांगपा म्हणल्यार कित्याक ST म्हणून तुमी जी पोळी भाजून घेवपाची प्रयत्न करनाकात. ST तितल्या सक्षम आसात. STक खऱ्या अर्थान न्याय दिवपाचें काम हें भारतीय जनता पक्षान केल्लें आसा, आमकां खबर आसा आनी वीथ प्रूफ आसा. 2003 STचो स्टेटस हो भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान दिल्लो आसा. मुख्यमंत्री स्वर्गीय श्री मनोहर पर्रीकर आनी अटल बिहारी वाजपेयी हेंच्या कालावधींत तेंच्यांनी सगळे दिल्ली वचून आमचें शिष्टमंडळ घेवन थंय सगळे प्रयत्न करून हो STचो स्टेटस हो आमकां गोंयाक मेळ्ळो आसा. आनी हेजे कारणान जी खुबशीं जे कामां STची जी डेव्हलपमेंट वर्क जावं बाकीचीं कामां आसात ती खुबशीं कामां जावं हे जे जॉब्स आज ह्या हाका लागून जे बरे पोस्टार खुबशे आमचे भुरगे पावल्ले आसा. कलेक्टर, BDO जावं PI अशे हे ST जाल्ले नंतर हे कोणी केलां? हे भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान केलां, BJPनी केलां. आनी हेजे साठी आमी आज चडांत चड लोक आमच्या भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसात. आमकां खबर आसा येणाऱ्या काळात काही विशय आसात ते सुटावे जातले. निश्चितपणे जे आमचे डिमांड आसले ते फुलफील जातले हें आमकां खबर आसा. खास करून आतां तुमकां दिसता हांगा जे एक प्रोजेक्ट उबो रावता ट्रायबल विलेज हो आमच्या सरकारान, केंद्र सरकारान हेल्प केल्लो आसा. माननीय आमचो मिनिस्टर जावं आमदार हेंच्यांनी प्रयत्न केल्ले आसा आनी आज सांग्या सारके गांवांत
जावं ह्या भागाक हो ट्रायबल विलेज आज हें जाता तेजें येणाऱ्या काळात उद्घाटन जातलें आनी तेजे जे फॅसिलिटी आसा त्यो आमच्या ट्रायबल लोकांक मेळटल्यो. ट्रायबल म्हणून हांगा लोकांक पिशी करपाचे प्रयत्न कोणीच करचे न्ही. आमी सगळे हें आसा, आमकां खबर आसा कितें मरे आनी कितें. त्याच बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेय तितलेच आमचे जो मुख्यमंत्री आसा हे तितलेच आमच्या ह्या लोकां बद्दल तांकां आपुलकी आसा. तांकां तेंच्या मनाक हें आसा की ह्या लोकांचे विशय घेवन ते सुटावे करपाचे, तांकां जाता तितल्यो सुविधा दिवपाच्यो, ज्यो आपल्या स्किमीच्यो जावं बाकीच्यो त्यो दिवपाचें तेंचें काम आसा. आनी आतां हें केल्ल्या प्रमाणे जो आमचो मिनिस्टर आसा हो आमचो आमदार गोंयचो मिनिस्टर, सगळे गोंयचो मिनिस्टर आसा. आनी हेजेर विनाकारण कोणी जर कितें हें करून आरोप करप बरोबर न्ही. तुमकां जर सपोज कितें आसा जर विथ प्रूफ हें करात आनी प्रूफ हाडले नंतर बाकी फुडलो प्रोसेस आसा. तुमकां सपोज कोणाचेर हांव म्हणटा मिनिस्टर जावं बाकी कोणाचेर जर आरोप करपाचे आसा जाल्यार तुमकां विथ प्रूफ घेवन फुडली जे पायंडी आसा कोर्ट म्हणा जावं बाकीचे आसा तेजेर वचून तुमी न्याय मागपाक जाता. बेश्टेच आमी जाहीर सभे येयले आनी उलयले मायक घेवन आनी ते कांयच आमकां फरक पडपाना. आमी सक्षम आसात, आमी एकसंग आसा आनी निश्चितपणे फुडले जे आसा ते सांगे मतदारसंघ हो आमी आमचे सगळे कार्यकर्ते एकवटान काम करतले हें म्हाका खात्री आसा. धन्यवाद. माझे नाव बुंदा वरक आणि नेत्रावळी ग्रामपंचायतीचो सरपंच. आयज आमी सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते, सगळी मंडळ, सगळी सरपंच आयज ह्या बसकेक उपस्थित रावल्यात. हाचो एक मुद्दो म्हणजे जे पद्दतीन काल सांग्या बस स्टँडार ज्या लोकांनी जे विशय वेगळे वेगळे म्हणजे खंय तरी रामाच्या नांवान रावण राज करपाची ठरयलां आनी संपूर्ण गोंया भितर रावण राज चलयला हेचो निशेध करपाक आयज आमी हांगसर जमलेले आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा सांग्याचो विकास करपाक, सांग्याच्यो डेव्हलपमेंट करपाक सांग्याचे आमदार कटिबंद आसात, गोंय राज्याचे सरकार कटिबंद आसात. पूण जे लोकांचे आयज गेल्ली 20-25 वर्सां खंयच हांगसर तेंच्या निवडून येवपाक जाली ना. प्रत्येक वेळेक आमी तांकां हरयल्ले आसात. अशी पक्षाच्या कार्यकर्त्यान ते पार्टीचे लिडर्स खंय तरी वेगळी वेगळी मतदारसंघांतल्यान एक्टिविस्टाच्या नांवान कोणाक तरी पुनून हाडटात आनी सांग्याचो शांतता भंग करपाचो प्रयत्न करतात. हांव एक सांगूं सोदतां, जेन्ना रामा काणकोणकराचे अन्याय जालो आमकांय सगळ्याक दूख जाला. आमकांय दिसता की रामा काणकोणकराक खऱ्या रित्यान योग्य रित्यान ताका न्याय मेळपाक जाय, तेज्या परिवाराक ताका न्याय मेळपाक जाय. पूण आमी जाता तितलो आमी ह्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान एक सरकाराक रिक्वेस्ट करता, सगळ्याक रिक्वेस्ट करता की तेजेर सखोल चवकशी करची. मुळा पर्यंत वचून जे कोण मारेकरी आसात ताका जे डॅमेज केल्या तांकां सोदून काडचें, तांकां कठोर शिक्षा जावची. पूण शेवटी हें सगळें एक डिमांड करपाचो, आमी आमच्यो भावना तेंचे मुखार दवरपाच्यो. जेन्ना कोर्टान वयता, न्याय वेवस्थे कडेन वयता तेन्ना आमचे इमोशन्स गृहीत धरनात. कारण तांकां जाय ते पुरावे, तांकां जाय ते कायदो, जे मुखाली कारवाय ती कायद्या प्रमाणे करची आनी परत अशें करून कोणाचेरच असो अन्याय जावचो न्ही हेजे आमची एक मागणी आसा. तशेंच आयज जे हे एक्टिविस्ट आनी एक्टिविस्टाच्या नांवान जे सांग्या भितर खुबशे लिडर आसात तांकांय गेल्ली 2022च्या निवडणुकी भितर आमचो पावर कितलो आनी तांचो पावर कितलो आमी दाखोवन दिल्लो आसा. अशा कित्येक फावटी तांकां खबर आसा की ते सांग्या भितर जिखपाचेय बीन नात. आनी भारतीय जनता पक्ष हो पूर्णपणे सक्षम आसा जे फुडल्या 27 निवडणुकीक वचपाक, आनी तो तांकां भंय जाला. म्हणजे खंय तरी लोकां भितर तेंची दिशाभूल करपाचे प्रयत्न तेंचे चालू आसा. हांव तांकां एकच सांगूं सोदतां, तुमचे कडेन जाता तितलो जोर लायात, पूण बस स्टँडांनी बसोन खंय तरी मार्केटांनी बसोन खंयच्या पर्सनली एक मनशाची बदनामी करूं नाकात. कारण त्या बदनामींतल्यान तुमचें कॅरेक्टर कितें आनी तुमी कितें म्हणटा तें लोकांक दाखोवन दिता. डेव्हलपमेंट करता आसतना निवडणुकी निवडून येवपाक जाय जाल्यार अशें बस स्टॉपांनी लोकांची बदनामी करून निवडून येनात. ग्रासरूट लेवलाचे प्रत्येकाच्या घरा कडेन कितें अडचण आसा, प्रत्येकाक कितें त्रास जातात त्या गांव वाठारांनी वचून तुमी पळोवपाक जाय. जे आयज खंयसन बाणालेच्यान खंयच्या मडगांवच्यान येवन जे एक्टिविस्ट हांगा सांगतात तुमी केन्नाय तुमी उलो मारात आमी तुमची उल्याक पावतले, हे कितले जाण पावले आसात. सांगे मतदार संघा भितर वेल्ल्या 60 जणी अशे गांवां भितर आसात.
थंयची सुटावी आज कितली वर्साच्या 40 वर्सां सुटावी जाली ना ते प्रश्न आज सुभाष फळदेसाय सुटावी केल्ले आसात. हेंचे फकत हे येवन हांगसर उलोवपाचे ते आयज रामाक ग्रहीत धरून रामाचो फोटो लावन रावण राज्य चलोवपाक लागले, आपल्याचे राजकारण करपाक लागल्यात. तेंच्यांनी आवाज करचे, प्रत्येकाक हक्क आसा, प्रत्येकाक अधिकार आसा आपल्याक प्रमोट जावपाचो, पूण लोकांची बदनामी करून न्ही, लोकांक त्रास करून न्ही, प्रत्येकान काळजी घेवपाक जाय. आनी ही शिस्त आनी वागणूक आज तेंचे फुडें आमकां दिसून येना. सांग्याचे प्रत्येक जनतेक हांव उलय करता की हे अशी लोक जेन्ना गांवां भितर खंयच्या गांवां भितर येवन जेन्ना अशी व्यक्त्याव करतात, जो रात रान दीस आमच्या उल्याक पावणारी व्यक्ती आसात, आमकां सहकार्य करणारी सरकार आसात, ह्या सरकारा बद्दल ह्या व्यक्ती बद्दल ते उलयतात तेन्ना परत आमी जाप विचारपाक जाय आनी तांकां गांवांतल्यान धांवडावन घालपाक जाय. आनी अशें आमी खपोवन घेवची ना सांग्या भितर परत येवन तर तेंच्यांनी अशें धिंगाणे घातले जायत जाल्यार सांग्या वयल्यान आमी तांकां हाकलून घातले. प्रचार करतना योग्य रित्या करात, तुम्ही लोकां पर्यंत पटोवन दियात तुम्ही कितें करतले ते. अरे तुम्ही कितें करतले, तुम्ही येयली नंतर कितें करतले ते तुम्ही सांगत ना, तुम्ही फकत कोणाची तरी बदनामीच करूं येतात. तुम्ही येयली नंतर सांग्याक किती सर्वीस दितली, बरी लोकांक सोय दितली त्या तुम्ही उलोवपाक जाय. जे दिता तेजेर न्ही. आज सांगे मतदारसंघा भितर कोट्यावधीचो डेव्हलपमेंट चालू आसा, प्रत्येक मनशाक खंय तरी स्कीम मेळिल्ले आसा, प्रत्येक मनशाचे कामां जाल्ले आसात, त्या खंय तरी डिस्टर्ब करपाचे प्रयत्न करतात. हांव सगळ्याक लागीं मागता, कारण हे एक्टिविस्ट चड जे एक्टिविस्टाच्या नांवान हे कोण तरी पर्सनल आपल्या हें काडूं सोदतात, तेंच्यांनी एक गाठ घालची. फेस करात, आमचे कडेन 2027 आमी सक्षम आसात. तुमी सगळे एकटेन जावन सुद्दां येयल्यार आमकां हारोवपाक जावची ना. आनी हारोवपाक खातीर तुमी हें करता जाल्यार तुमचो टायम वेस्ट जातलो. हे इतली सांगून हांव एक परत एकदा रिक्वेस्ट करता की आमचो भाव जो रामा काणकोणकर हेका बरे पद्दतीन योग्य रित्या न्याय मेळपाक जाय अशें आमची एक मागणी आसा. आनी अशें प्रत्येक गटाक एक आपल्या अधिकारान जगपाची हें आसा ते प्रत्येकाक मेळचें. आनी हेतूंतल्यान आमी आयज संपूर्ण जे काल कितें घडला आनी हेज्या पलीकडे गेल्ली वर्सभर ज्या आमदाराचेर ज्या पद्दतीन विडिओज येतात, कोण तरी एक फोटिंगांतले फोटिंग लोक हे अशी पद्दतीन जे पळय विडिओ काडटात, बदनामी करतात, हेणी स्वताच्या पांया कडेन पळोवपाची गरज आसा. तेणी स्वताच्या पांया कडेन पळोवपाक जाय कितली जाणांक टोपी घातला, कितली जाणांक नागयल्यात ते. कारण आमचे कडेन बीन तेंच्या कांय गोश्टी आमकांय बीन खबर आसात, पूण कशें आसता ह्या आमी उलयनात, कारण ते जेन्ना आमचे कडेन येतले तेन्ना आमी उलयतले. पूण ज्या लोकांनी अशी लोकांनी दुसऱ्याचे उलयता आसतना आपल्याच्या पांया कडेन पळोवपाक जाय. तोंड आसा म्हणून कितेंय उलोवची न्ही. जेन्ना उलयता आसतना थोडी लिमीट दवरपाक जाय, लिमीट क्रॉस करची न्हू. आनी केन्ना आमी लिमीट क्रॉस केली जायत न्ही जाल्यार आमी मागीर उलोवपाक लागले ते आमच्या मुखार उबी रावपाची सुद्दां क्षमता आसची ना तेंची. इतलेंच सांगून आयज संपूर्ण आमी मतदारसंघांतल्यान हे जे काल कितें घडलां आनी तेंच्यांनी जे वक्तव्य केलां तेचो निश्चित करता. इतलेंच सांगून मागीर 2 शब्द सोंपयता. हांगा कॅन्डल लायट म्हणून एक मोर्चा काडलो. तेजेर आमकां एसटी बांधवांक सांग्याचे धरून तेका धरून तेंच्यान हो मोर्चा काडलेलो आसा. जावं ते निशेध करपा खातीर हांव तेंचे कडेन मागतां, जे पळय कोण काल येयल्ले ते आमच्या एसटीच्या बांधवां खातीर तेंच्यांनी ह्या पयलीं केन्ना एक पयशाचो तरी खर्च केल्लो आसा काय म्हणून कोणूय वचचे मागीर तो महेशो आसूं नाल्यार ते आनी कोण ती खंयच्यान येयल्ले ती आसूं, ते मडगांवच्यान येयल्ले ती आसूं. पूण हांव कितें म्हणटा, जर सांग्या वयले ते कितेंय करपाक सोदतात जाल्यार तेंच्यांनी पयलीं सांग्याचे आमच्या एसटी बांधवा खातीर कितें काम केल्लें आसपाक जाय. आनी दुसरें म्हणल्यार आमच्या मिनिस्टर किंवा आमचो आमदार सुभाष फळदेसायाचेर ते आरोप करतात. हांव कितें म्हणटा, तेका रामा काणकोणकाराक सांग्यार एटॅक जावं ना. एटॅक जालो तेका थंय जाल्यार आमचो आमदार किंवा आमचो मिनिस्टर तेका कसो हें आसतलो, जबाबदार आसतलो. जर जबाबदार आसा, हांव कितें म्हणटा ते सांगले त्या प्रमाणे जबाबदार आसल्यार तुमी तेजेर सारके सकयल चवकशी करपाची, तो आसा काय ना. बेश्टो तुमी आरोप करनाकात. आमी कितें म्हणटा, आमी आमच्या आमदाराक आमच्या मंत्र्याक आमीच निवडून हाडलो आसा, कित्याक तो एक सक्षम आमदार जातलो, आमचें काम करतलो म्हणून आमी ताका निवडून हाडलो आसा. पूण ह्यान फुडें सांगता की आमी ताका सक्षम आसा. तो समज आतां सांगले राजेश बाबान, समज तो तितून फॉल्ट आसा आमी ताका देंवोवपाक तयार आसात. पूण कित्याक बेश्टोच तुमी सांगता म्हणून देंवोवपाचें ना. कित्याक तो काम करता, तो बरे तरेन आमचो विकास करता म्हणून ताका आमी 2 फावट निवडून हाडलो आसा. हांव परत एकदां सांगता, जर तुमी अशे ते बिनबुडाचे आरोप करून आमच्या समाजाक तितून ते व्हरपाचें पळयनाकात. आमचो समाज सक्षम आसा, आमी कितें करपाचें तें आमी ठरयिल्लें आसा
आमचो समाजाक कोण फुडें घेवन वयतलो तेंय खबर आसा आमकां. जे काल येयल्ले जावं ते पयर येयल्ले जावं आमचे जे 3 वर्सां नासले ते येवन काल उलयतात. 3 वर्सां आमच्या समाजा खातीर त्या मनशान कितें केल्लें आसल्यार विचार केली ना जाल्यार तुमी आयज ते 3 वर्सांनी येवन आमच्या समाजा खातीर हो आमचो समाज खरें रामा काणकोण आमच्या समाजाचो आमकां म्हाकाय वायट दिसता. पूण ह्या समाजाक आमच्या समाजाक फूट घालपाक पळयनाकात. ह्या फुडें जर असो फूट घालपाचो प्रयत्न केल्यार आमी वगेर रावपाचें ना. इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. मयूर झाले